like, subscribe and get notified. The landowner who fought the case for 40 years has given 15 days time to remove illegal huts from his property at Shahpur on the request of the Bandora Sarpanch and Panchayat members. The landowner had gone to the site along with his advocate and JCB to demolish the 31 huts Wednesday morning, following which panic spread in the area. Following this, Bandora Sarpanch Ramchandra Naik and Pach members beside former Pach member Rajesh Naik rushed at spot and urged the landowner to give 1 month time so that slum dwellers can make alternative arrangements. 7 दिवसाचो टाइम त्यांना दिवपाक जाय ते म्हणटा की ओरली आयले हांगा आनी आमकां फक्त 7 दिवसाचो टाइम दिला आनी म्हणटा डेमोलिश करता कायद्याचो कितें तरी पेपर तेणी लावपाक जाय न्ही तेले लिफाचे काम ते आमी सांगू शकना म्हणना हांव तुमकां म्हणना कोर्टान ते करपाक जाय न्ही सो आयज पासून तांकां कितें दिसला ना जावपाची ना बेश्टी जाता अशें दिसता तांकां सो ते फकाणात दिसले रे तांकां हे कितें जातले ना आतां हें कशें मोठा म्हणून 2-3 वर्सां जालीं चालूच आहा न्ही त्या खातीर तेवूय सुशेगाद आसा 2-3 वर्सान आता सध्या तरी चढ 40 वर्सां झक मारता ते कोर्टात तू केस लढता 40 वर्सां आमकां बरा पूण सध्या 2 वर्सां जाली कितें मोठा म्हणून इश्यू जाल्लो 4 दिसांचे भुरगे येवन आमकां सांगताले हांव म्हाज्या कुटुंबाक सांगून कितें रिकॉग्नाइज करतालो टाइम बींग तांकां 1 म्हयन्याचे टाइम दिवया तितून भितर कितें तरी सॉल्युशन करूया आनी तू म्हणटा पळय अरे रमजान चालू आहा मरे महिना रमजान आमी सपोर्ट करना पळय मनीस आयक आमी समजता तू आमी हांव सांगता हांव सांगता कोणी कोणा रेंटाक दवरल्या पळय तेंचेर कशी कितें एक्शनां घेवपाची अरे तेंचे सोड तुम्ही तरी सांगपाक जाय आशिल्ले तुम्ही तर आमचे गांव भाव आशिल्ले हे आज रातचे गाडीचेर गेले बेळगांव तुम्ही पहिले गेल्याला बरं जापाचे पहिले आल्यार आम्ही सगळे कुटुंबाक सांगताले आणि हे करून हे करताले डील करताले बाबू जयरूकडे हांव कितले फावटी विचारला जयरू हांगाच आसा रशादा कडेन कितले फावटी विचारला रशाद कितें तरी सॉल्युशन काडया म्हणून विचार रशाद हांगाच आहा हांव उलोवना असो न्ही पूण हांव उलयलो खूब फावटी अरे केस चालू ना केस चालू आशिल्ली न्हू आमी आनी मदीं इंटरफेर करू ना अरे तितले पहिले शहापूर एरिया बांदोडा पंचायतीचे एरिया येता आनी थंय शहापूर एरिया आमचो वार्ड नंबर 11 हांगा आयज डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली कोर्टाची ते ऑर्डरी प्रमाणे आयज ते ऑर्डरीक सगळे स्कॉट तेंचे येयल्ले म्हणून काही कारण आसा म्हणजे तेंचे फुडले प्रोविजन ना जाल्ल्या कारणान आमी तांकां रिक्वेस्ट केली की इट्स पर्सनल की तुमी एक ताका 15 दिसाचो 1 म्हयन्याचो टायम दिवचो ते प्रमाणे तेंचे प्रोविजन कितें तरी करतले म्हणून आनी तेंचो ती सगळी मुस्लीम एरिया आसल्या कारणान तेंचे रमजानूय चालू आसा आनी त्या खातीर आमकां एक रिक्वेस्ट तेणी झैरुद्दीन मुल्ला आनी तेंची फॅमिलीज मुल्ला फॅमिलीज हेणी हो तेंचेर केस फायल केली ती आयज केसी प्रमाणे आयज डेमोलिशन ऑर्डर येयली पूण ते उतर तेंचे आमकां 15 दिसाचो टायम दिलो आसा तेंकां तितून 15 डेज भितर तेणी आपले कितें ते तयारी करचे म्हणून नाजाल्यार तेणी स्वताक जावन ते खाली करचे म्हणून तितून ते एग्री जाल्ले आयज कोर्टाची ऑर्डर जाल्या की ह्यो ज्यो झोपड्यो आसा हांगा ह्यो डेमोलिश करपाच्यो आनी हांकां खंय एक 8 दिसां पयलीं हे सगळे लोकांक ओरली येवन सांगलेलें की कोर्टाचो मनीस आशिल्लो म्हणटात ते एक्झॅक्ट कितें जालां म्हाका कांय खबर ना कोण आशिल्लो ना तो की तेणी सांगलेलें की तुमी विथीन 7 डेज आहा ते तुमचें सामान बिमान कितें आहा तें काडाक नाल्यार आमी येवन 7 दिसांनी मोडटले म्हणून सो एज पर तेणी कधी सांगलेलें ते 7 दीस जातकीर आयज ते JCB घेवन आयल्यार कन्सर्न डिपार्टमेंट हांगा कोण ना जे पार्टी आसा डेमोलिश करपी ते आपले ओन JCB घेवन आयल्या आनी हांवेंनूय आयकलां की ऑर्डर तांकां तशी जाले म्हणून की ती पर्सनल लेवलाक पर्सनल खर्चान खर्चान तेणी ते डेमोलिश करपाचें ह्यो झोपडपट्टी आहा त्यो हांव ल्हान आशिल्लो ऑलमोस्ट 50-60 वर्सां जालीं दिसता म्हाका ते लोक हांगा रावताले तेंचें म्युच्युअल अंडरस्टँडींग कशें आशिल्लें कितें आशिल्लें म्हाका कांय खबर ना की तेंचे बरेपणान तेणी तांकां हांगा दवरलेले आनी आतां गेल्ले म्हाका दिसता कितले 20 वर्सां कितें जाले आसतले की ते केस लडटात दोगांय मदीं की ते हांगसरलें कार्ड आनी तांकां हांगा हें जी जागा आसा ती कब्रस्तान करपाक जाय म्हणून टोटल 31 घरांचेर ती केस आसा आनी आयज ती मुल्ला फॅमिलीच्या वतीन ही केस फावरार जाल्ली आसा आनी तांकां ऑर्डर जाल्या ही प्रायवेट प्रॉपर्टी ही प्रायवेट प्रॉपर्टी तेंची 114 तेंचें आसा हेजी एंटायर जे हांगसर जी जागा आसा ती ऑलमोस्ट 114 तेंचें आसा मुल्ला फॅमिलीचें नांवार आसा म्हणजे कन्सर्न एक मनशाचें ना तेचे फूल फॅमिली आसा घराणें आसा तेंचें आनी तेंचे वतीन ही कोर्टाची ऑर्डर जाल्या आता कोर्टाची ऑर्डर आसा ती आमी सगळ्यांनी मान्य करून घेवपाची कित्याक कोर्ट हो सर्वश्रेष्ठ आसा